नमस्कार. काल आमचे हॉलच्या दर्शन झाले आणि मातशें दर्शन आमकां टायम लागलो म्हणून आमकां वाटेर एक हॉल घेवचो पडलो काल रात्री. सो आयज आमी सकाळी फुडें उठून नीम करोली बाबा ह्याच्या स्थार आमी पावल्ले आसा. इन शॉर्ट तुमकां नीम करोली बाबाचे थोडे हे सांगता, स्टोरी सांगता. नीम करोली बाबा हो एक संतान आसा आनी त्याचे इतले चमत्कार तेणें दाखयल्ले आसा की तुमी बारीक बारीक रिलां पळयल्ली आसतली. तितूंतले एक तुमकां सांगता. तो एकदा रेल्वे स्टेशन हितून रेल्वेन प्रवास करतालो. त्याच्या फुड्यान एक टीसी येयलो. टीसीन ताका तिकेट विचारली, ते तिकेट नासली. सो टीसीन ताका ट्रेनींतल्यान देंवयलो आनी ते वचून धुकलून घातलो. सो आसूंक म्हटलो आनी तो फुडें गेलो आनी बसलो बेंचाचेर. पळय जाल्यार ट्रेन सुटपाचो टायम जालो. ट्रेन स्टार्ट जायना आनी फुडेंय वचना, लोकांचो बोवाळ. सो एकट्यान सांगलें येवन, जो मनीस तुमी ट्रेनींतल्यान भायर काडला तेजी चूक मागा आनी बसया ताका काडून परत. सो टीसी हे ते येयले, ती चूक मागली आनी ताका हाडलो आनी ट्रेनीन बसयलो. ट्रेन परत स्टार्ट जाली. सो ते नीम करोली हे रेल्वे स्टेशन जो ताका तो इन्सिडंट तेन्नाच्यान ताका नीम करोली हे नांव पडलें. सो हो एक फेमस आसा. ऑन द वे आसले, सो आमी ते पावले. जय श्रीराम.